there is an escalating crime wave in Goa, which is highlighting a very alarming trend of the collapse of law and order machinery in the state. And after this series of murders that has rocked Goa, people want immediate action and accountability. आज झाला अशें की एक स्ट्रॉंग मेसेज होम मिनिस्टर कडच्यान नाजाल्यार DGP कडच्यान लोकांक जाय. म्हाजो अर्थ अशें म्हणटा की पुलीस लेट जावची म्हणून एक स्ट्रॉंग मेसेज वचून ते स्ट्रॉंग मेसेज कित्या खातीर गेल्या 4 दिसांनी 6 मर्डर जाल्ले आनी हे मर्डर जावन एक गोंयाक नेगेटिव्ह इमेज गोंयची जाता. हांवें हाजे पयलीं रायझींग क्रायम रेट म्हणटाली खूब उलयला चड करून असेंब्लीनूय आनी आतांचे इन्सिडंट जे जाल्यात they reaffirm the need for effective action and accountability. Authorities जे आहा, police जे आहा, ताचे कडल्यान accountability लोकां कडल्यान लोक मागतात. पयलीं गोंय म्हणटा तें was considered as the safest place to live. Now it is considered the safest place to kill. Now you can get away with it. ही इमेज गोंयची जाल्ली आहा आनी ताचे खातीर म्हाका दिसता की हांवें जो एक डिमांड केल्लो की गोंयांत मारतात कोणाक चड करून बायलांक मारतात. हांवें एक डिमांड केल्लो की गोंयांत वुमन पुलीस स्टेशनां दरेक तालुक्यान म्हळ्यार 12 वुमन पुलीस स्टेशनां आसची. तो म्हजो डिमांड सरकारान एक्सेप्ट केलो ना.